आराधन तुका जेसु मोगाला आराधन तुका
तुका जय जय तुका वंदन तुका स्तुती तुका आराधन तुका वर्गानी ओगळा तुका समय जेजू मोगाळा जेजू आराधन तुका स्तुती तुका आराधन तुका वंदन तुका जेजू जेजू मोकळतला म्हणजे जगतला वर्गा तुका जेजू मोगाळ बाबा भयणीनो पवित्र सक्रामेंतान जेजू मुझे पासोत तुमचे पासोत आमच्या मोगाच्या पासोत सगळ्या पवित्र सभे पासोत मनशा कुळा पासोत हजार आसा ह्या भोव पवित्र स्थानांत सक्रामेंतांतलो जेजू म्हाका पळयता तुमकां हर एकल्याक पळयता हांगा हजार नातल्यांचोय ताका उडास आसा ताच्या दिश्टींत आसात आनी देखून हे आमच्या सोडवणदारा मुखार दिंबयेर पडोवन या बसून आमचें जिवीत ताका समर्पून वो थोडो वेळ अर्घ आनी होगळाप दिवच्यांत ताची स्तुती करच्यांत ताची महिमा हांगासर भोगच्यांत ताची कुरपे देणी घेवच्यांत ताची महिमा पळोवन ताची बेसावां आमच्या जिवितान घेवच्याक आमी तयार जावया देवाच्या पवित्रत्म्याक आमचेर मागून घेवया जेजून सर्गावेच्या पयलें आपल्या पवित्रत्म्याक शिसांचेर आनी हर एका सक्रामेंतांत आमा सोमेस्तांचेर दिला त्या पवित्रत्म्याच्या कुरपेच्या बळान देवाक आमी पळोवंक शकता देवाक उलो मारूंक शकता देवाक वळखूंक शकता देवा लागीं मागोवंक शकता देव आमची मागणी आयकता म्हूण ताचो सांगात ताचो मोग ताची दया ताची इश्टाघात भोगूंक आमी शकता त्या पवित्रत्म्याक आमचेर मागून घेवया देवाच्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन वो थोडो वेळ आमच्या पातकाचे बोक्सांनी जोडूंक आमी काळजां मनां नितळ निर्मळ जावंक आमच्या सोर वायटांतलें बंदपासांतलें सुडका जोडूंक आनी ह्या पवित्र पून थळांत हांव पाटी वेतना सोम्याची आशिर्वादां ताचे कुरपे देणी ताचो मोग ताची दया म्हणली ग्रेस्तकाय घेवन पाटी विचांत आमी आशेवया आमी लालयवया काळजां मना भितरच सोम्याच्या पवित्रत्म्याक उलो मारया काळजांत तावनूच आमी जेजू लागीं सांगया सोम्यान तुज्या आत्म्याक मुजेर धाड सोम्यान तुजो आत्मो म्हाका दी सोम्यान तुज्या स्पिरिताक मुजे थंय धाड सोम्यान तुज्या स्पिरिताक मुजेर पाटय त्या स्पिरिताच्या उज्यान म्हज्या खाली जळय पवित्रत्म्याचो पावस मुजेर वत देवा बापा देवा पुता देवा पवित्रत्म्या त्रिएक देवा तुका जावं मान आनी होगळाप स्तुती आनी आराधन कित्याक न्हय सोम्या म्हजो मोग बगार तुजो मोग म्हाका हांगासर येवंक कारण न्हय हांव तुजो मोग करता बगार तूं म्हजो मोग करताय तुका हांव जाय आनी त्या पासो तुवें म्हाका आयच्या दिसा हांगासर ह्या पवित्र थळाक हाडलाय तुज्या विश्वासी साकरा सेवका जुझेवासाच्या मजतीन ताच्या विनवणेन तुजी महिमा म्हज्या जिवितान भोगूंक तुवें म्हाका आपयलाय आनी देखून सोम्या हांव म्हजी सोर चिंतनां राटावळी खंत बेजाराय म्हजी आशा अत्रेग म्हजी दूख सांगाताच म्हजी मागणी ते सावां इरादे घेवन ह्या तुज्या पवित्र वेदी मुखार सक्रामेंता मुखार दिंबयेर पडोवन म्हाका सावन तुका समर्पिता ह्या सक्रामेंतान तुजें पवित्र हजारपण हांव वळखता तुजे थंय मोगाचो संबंद आसा करूंक आशेता तुजो मोग म्हज्या काळजांत वच सोम्या त्या मोगाच्या उज्यान म्हज्या काळीज पेटय तुजें समाधान संतोष मोग म्हाका दी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तांचे ते सावां इरादे म्हज्या मोगाच्यांक कोणाचो हांव मोग करिना कोण म्हजो मोग करिना कोणाक हांव दुस्मान म्हूण लेखता तसल्यांची ते सावां इरादे घेवन सोम्या हांव तुजे सरशी आयलां म्हज्या फिरगस कुटुंबाच्या सोर भावां भयणी सगळें आमच्या दिएसेजेच्या आमच्या पवित्र सभेच्या
सर बावार्थ्यांच्या सगळ्या मनशा कोळाच्या तेसावा इराद्या सोवें सोम्या वो थोडो वेळ तुजे मुखार करसूंक तुजी बेसावां जोडूंक तुजो विशय घेवंक तुजें समाधान घेवंक हांव आयलां. देवा बापा, देवा पुता आनी पवित्रत्म्या त्रिएक देवा, तुजी दिश्ट मुजेर घाल, तुजी काकूळट म्हाका दाखय. म्हजें काळीज आनी मन हांव तुका समर्पितां. ती सर म्हजी मागणी ते सावांक म्हजी खंत बेजाराय तुका समर्पितां, त्यो स्विकार कर. ह्या तुज्या पवित्र सक्रमेंतांत हांव कृपेच्यो झरी मुजेर हांगा हजर आसलेल्या समयेस्तांचेर कोणा पासत हांव मागतां, कोणें म्हज्या लागीं मागोवंक सांगलां त्या समयेस्तांचेर तूं फांकय. भावां भयणीनो, ह्या आमच्या सोमयाच्या पवित्र हजारपणांत सांगातपणांत ताका आराधन करया, ताची स्तुती करया, अर्ग आनी होगळाप ताका दिवया. कित्याक हो पवित्र जागो, हें पवित्र थळ देवाच्या महिमेचें थळ. भगवान जुजे वासा मुखांतर देवान ताची विशेष महिमा, ताचें पवित्रपण, ताची काकूळट आनी दया मनशा कुळाक उगडापी केल्या. कितलोसो भावार्थी लोक आमची भाव भयणी हांगासर येवन सोम्याचें बरेंपण घेवन गेल्यांत. आमी आमच्या जाग्यारच रावून जुजे वासाच्या विनतीन सोम्या लागीं मागले उपकार सोम्यान आमकां दिल्यात. जायतें बरेंपण आमकां मेळ्ळां, जायतीं अजाप आमच्या जिवितांत जाल्यान आनी देखून सोम्याक आमी अर्गां दिवया, होगळाप दिवया, ताची स्तुती करया. आमी मागोवंक आयल्या. मागणें म्हळ्यार फकत भावां भयणीनो आमची तेसावां, आमच्यो गरजो सोम्या लागीं उसारच्यो मात न्ही. पयल्यान पयलें सोम्यान केल्लें बरेंपण वळखून ताची बेसावां कुरपे देणी वळखून कितलें चड ताका आमी अर्गां स्तुती करता, तितलें चड आमी कुरपे बरी जाता, पवित्र जाता, नितळ जाता, भलायके बरी जाता. आनी देखून सगळें आमी सांगाता मेळोन सोम्याक अर्ग आनी होगळाप दिवया. जावं तुमचो उलो काळजा मनाच्या गुंडा येता, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आयचो दीस म्हाका फावो केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. तुज्या पांयां तळा येवंक फावो केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. ह्यो थोड्यो घडयो तुज्या सांगातपणान करसूंक फावो केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हांगासर येवच्या वाटेर म्हज्या पैनार तुजो सांगात दिवन म्हाका राखल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या ह्या जेजू. पवित्र थळार ह्या सक्रमेंतान तुकाच तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या ह्या जेजू. पवित्र सक्रमेंतान तुका पळोवंक, तुका देखूंक म्हाका फावो केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. ह्या तुज्या पवित्र सक्रमेंतान हांव कृपेच्यो झरी घेवंक फावो केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सुटावें कुमसार जावन म्हज्या पातकाच्या बांदपासांतल्यान सुडका जोडूंक फावो केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या म्हज्या जेजू. सोर पातकांचे बोगसणें दिल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या म्हज्या जेजू. पातकाच्या शिक्षेंतल्या म्हाका निवारल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या ह्या जेजू. आराधना मुखांत तुजी बेसावां जोडूंक फावो केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. म्हजे कश्ट दूख खंत बेजाराय तुवें स्विकार केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या ह्या जेजू. प्रशांत वातावरणांत तुजी सवकासाय विशय बुजवण दिल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. तुजे लागीं मागिल्ले जायते उपकार तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या हांवें जेजू. मागनातलें बरेंपण तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. ह्या पवित्र थळार जायत्या तुज्या भुरग्यांक भावार्थ्यांक उपकार केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. जायत्या जिवीत मनशाच्या जिवितांत अजापां विस्मितां करून तुजी महिमा परगट केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. जायत्या जाणां सोस्कत भावार्थ थीर केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. वाट चुकोवन गेल्ल्यांक तुज्या वाटेक पाटी परतल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सांडून गेल्ल्यांक तुज्या मोगांतय काकुळटेतय पाटी परतिल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. जायते उणेपण भक्तल्यांक तुज्या कुलपेन भरती करून दिल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. जायत्या जाणांची पिडा शिडा गुण केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जायत्या जेजू. जाणांक बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. जायत्या जाणांच्या कुटुंबाचे समस्या परिहार केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या लग्ना जेजू. जिवितांत कुटुंबा जिवितांत समाधान संतोष बोगसणे जोडूंक फावो केल्ल्या खातीर, अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. कावन्सिलिंगा मुखांत
आप्त समालोचना मुखान तुझी दया काकुळट नव्या जिविताचे वाट बघूंक फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया जेजू पवित्र एवकारिस्ता मुखान तुजो सांगात आमकां दिल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया जेजू बरी भलायकी आमकां दिल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया आमची दूख पिडा फटाफट निवारल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया आमचो भावार्थ थीर केल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया बरी आवय बापाय भुरगीं बाळां कुटुंबादारां फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया जायत्या बऱ्या मनाच्या मनशा मुखान तुजी कुमोक दया परिहार आमकां दिल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया पवित्र सभेच्या देण्या पासोत अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया पवित्र सभेच्या सोर गवळ्यांच्या निस्वार्थ सेवे पासोत ओगलाप तुका पवित्र सभेच्या मणियऱ्या मुखान तुजी कृपा दया आमकां वांच्या पासोत अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया तुज्या उतरांतावन आमकां बरेपण दिल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया तुज्या पवित्र शब्दांतावन आमकां सुटका दिल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया तुज्या त्या एकाच उतरा वरवीं आमकां गुण केल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया पवित्र सभेच्या एकवटांत भावार्थ जियोंक फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया आमच्या पवित्र सभेन जायते लायक मुखेली फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया आमच्या फिरगेजेंतल्या समाजांतल्या बरेपणा खातीर दान दिवच्या सोर दानीक फावो केल्ल्या खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया जेजू सोर रितीनी सेवा दिवच्या निस्वार्थ वावर करच्या बऱ्या मनाच्या मनशां खातीर अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया जेजू तुझ्या महिमे पासोत निस्वार्थ सेवा दिवच्या स्वयंसेवकां पासोत अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया या पूर्ण थळार विविध रितीनी सेवा दिवच्या सोर बऱ्या मनाच्या सेवकां पासोत अर्घ आणि ओगलाप तुका सुमया जेजू भावां भयणीनो एक घडी मावून रावन सोमयान आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या पवित्र सभेंत आमच्या बोवांनी केल्लें बरेपण उडास हाडया साहित्य उपकार त्या सावा मागणी सोमयाक आमी भेटयल्ली सांजुजे वासाच्या मजतीन या पूर्ण थोडासो उडास काण हांगाचें पवित्र उदक व्हरून आमी खंयसर तें वापरलां त्या वरवीं बरी भलायकी आमकां मेळ्ळ्या समाधान आमकां मेळ्ळां आमच्यो जायत्यो गरजो सोमयान सुदारसिल्यात वगडायिल्लें आमी पाटीन जोडलां तुटुल्ले संबंद नव्यान घडल्यात बरें काम आमकां मेळ्ळां बरी सैरीक आमकां फावो जाल्या सर आमी बरेपण उडास हाडया सोमयाची बेसावां उडास हाडया काळजांत सोमयाक अर्गां दिवया सोमयाची बेसावां कुलपे देणी ताची अजापां विजमेतां आमी उडासां हाडलीं तर सगळें आमचें जिवनच पावचें ना कित्याक तितले उपकार सोमयान केल्यात तर तोंड आमचें उगडया काळीज आमच्या सोमया थंय उबारया आमचे दिश्ट सक्रमेंतांतल्या जेजूचेर कोंसोवया आमचे हात आमी उबारया हालेलुया स्तुती गायन करून सोमयाक अर्गां दिवया होगलाप दिवया सांगात आमी गावया हालेलुया हालेलुया म्हूण सोमयाची स्तुती करया हालेलुया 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 होगलाप तुका सोमयान जेजू अर्गां तुका सोमयान जेजू जय जय तुका सोमयान जेजू आराधना तुका सोमयान जेजू महिमा तुका सोमयान जेजू उपकार तुजो सोमयान जेजू होगलाप तुका सोमयान जेजू अर्गां तुका सोमयान जेजू तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज पवित्र जावं तुझी खुशी सरकार आसा तशी संवसारांत जावं जोर पदवी राजवडकी महिमा सोमया तुझी महिमा तुवें प्रगट केल्याय वर्ते तुजे उपकार आमकां दिल्याय तुज्या नांवाक जावं महिमा सोमया अर्गां होगलाप तुका सोमया हालेलुया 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 हालेलुया
दिता हांव सर्वेस्वरान तुवें केल्ल्या सर उपकारांक व्हडा संतोशान भक्तीन मनान तुजें पवित्र नांव हांव हर्शितां कित्याक तुजें पवित्र नांव म्हज्या वंठार आसा आत्म्यान म्हज्या सदांच तूं आसाय सर म्हज्या गरजांक पावताय देखून सोम्या अर्घ आनी होगलाप तुका दिता गव्यां गीत अर्घां दिता हांव सर्वेस्वरा तुवें केल्ल्या सर उपकारांक अर्घां दिता हांव सर्वेस्वरा तुवें केल्या त्या सर उपकारांक व्हडा संतोशान भक्तीन मनान हर्शिता तुजें नांव अर्घां दिता हांव सर्वेस्वरा तुवें केल्या त्या सर उपकारांक व्हडा संतोशान भक्तीन मनान हर्शिता तुजें नांव मागता सोम्या जावं म्हूण करी तुजें नांव दर्या मुजारा स्वर्गांत म्हाका पाव अर्घां दिता हांव सर्वेस्वरा तुवें केल्या त्या सर उपकारांक व्हडा संतोशान भक्तीन मनान हर्शिता तुजें नांव तूं दातारी देवा करता तुजी करी सेवा म्हज्या पेल्या नांव तुजें परतच्या अर्घां दिता हांव सर्वेस्वरा तुवें केल्या त्या सर उपकारांक व्हडा संतोशान भक्तीन मनान हर्शिता तुजें नांव हर्शिता तुजें नांव हर्शिता तुजें नांव बाबा भयणीनो आमच्या जाग्यार आमी बसया ह्या दिंबयेर पडया आमची दिश्ट सोम्याचेर कोंसोवया कित्याक जेजू आमकां ताचे सरशी आपयता ताचो मोग सांगात बुजवून भलायकी समाधान म्हणली ग्रेस्त देणी दिरवी आमकां दिता येया तुमी सुमेस कश्टांतल्यानो वजन ववेतेल्यानो हांव तुमकां विशव दिता म्हणटा सोमी देव तो तरी मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो आमच्या पातकाचें वजन तें वजें खाण उडोवच्याक आमच्या पातकांचो बरो उडोवच्याक ताणें आपूण कश्ट मरण सोंसलें आमच्या पातकांची शिक्षा ताणें आपणाचेर घेतली आमच्या पातकांचे बरो ताणें आपणा खांदार घेतलो खालवार दोंगरार कुर्सार तो खेळायलो आपल्या जिवाचें बलिदान ताणें भेटयलें ह्या मुखांतर एका इश्टान आपल्या इश्टा पासून जीव दिवचे प्रास उरतो मोग दुसरो ना म्हणली शिकून म्हणलें सत आपल्या करण्यांनी ताणें परगट केलें अशें सगळ्या मनशां कडेन असो सोडवण दारतो जालो ह्या सोमयाचो मोग आमी नियाळया आमची दिश्ट सोमयाचेर कोसोवया ह्या घडये आमच्या मनांत आसात ती सावलां ते दुबाव तो घुस्पोट गोंदळ आमच्या जिविताचे समस्ये म्हणल्यार वजन आमच्या जिवितांतले कश्ट संकश्ट पिडा शिडा दूख खंत बेजाराय म्हणलो बरो घेवन आमी हांगासर आयल्या सोमी आमकां ताचे सरशी आपयता तो बरो ते वजन सोमयाच्या ह्या साक्रामेंता मुखार समर्पिया सोमयाचो तोळो आमच्या कानांत परत परत आयकुया
येया तुमी मुजे सरशी कश्टांतल्यानो वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विशव दितां. येया तुमी मुजे सरशी सुमेस्त कश्टांतल्यानो वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विशव दितां. कित्याक जेजू आपयता म्हाका तुका. जेजू आपयता म्हाका आनी तुका. आपल्या गोपान तो आरायता. आपल्या गोपान तो सुरक्षीत सांबाळटा. या संवसारी जिवितांतल्या जायत्या कश्टां संकश्टांमध्ये थाळण्या वळवळ्यामध्ये जायत्या कश्टां समस्यांचो बरो तें वजन घेवन आमी ह्या पवित्र थळार गुड्यार आयल्या. सोमी म्हाका आपयता, ताच्या गोपांत आरायता. सोमी तुका आपयता, ताच्या गोपांत आरयता, पोटलून धरता, आमकां बक्षिता, आमकां गूण करता. आनी देखून सोमयाचो थाळो आमी आयकुया. हांगा आसलेल्या आमच्या भाव भयणीच्या खाणांत, तांच्या खालजा मनांत आपटूंच्या पासून आमी तो उलो गावया आनी आमच्या जिविताचें समर्पण सोमया करया. सांगाता गावया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. भाव भयणीनो, जायतीं दुखां आमच्या दोळ्यांत आसात. जायते रडटा आमी. कित्याक जिविताच्या समस्या वरवीं कंगाल आमी जाल्या. धैर्य आमचें सुकलां. आमच्या पिडे वरवीं दुखी वरवीं आमी रडता. आमच्या मोगाच्या मनशांनी आमकां सांडल्या वेळार, तिरस्कार केल्ल्या वेळार आमच्या दोळ्यांनी दुखां गळटात. विश्वासघात आमकां जाल्ल्या वेळार, हेरांची इजा, हेरांचे कश्ट सोसूंक जायनातल्या वेळार आमी रडता, आमी कंगाल जाता. आमच्या कुटुंबाच्या समस्या वरवीं आमी रडता. आमच्या लग्न जिविताच्या, खासदारी जिविताच्या दुबाव, झगडे, लढाई, उलोवणें नासतना एकसूरपणान मौनपणी सोंसचे वळवळे कश्ट चिंतना दुखां गळटात. आमची भुरगीं बाळां वायट सवयक बली जाल्ल्या वेळार, वाट चुकल्या वेळार आमी रडता, दुखां आमची गळटात. जाग्याचे समस्ये, घराचे समस्ये, कामाचे समस्ये, रिणाचे समस्ये, हे सगळें चिंतना दुखां गळटात. कोणा लागीं आमी वेचें, खंयची दुखी वळख जावन आमी खंगल जाता. धैर्य आमचें सुकता. जायते फावटी हे कश्ट, ही दुखां, हे रडणें सोसूंक जायनासतना जीवघात करया म्हणली चिंतना आमकां दोसतात. कित्याक जियेवचेंच नाका म्हणलें आपाधैर्य आमकां दोसता. धैर्य आमचें सुकता. आनी तोवळ मोगाळ भाव भयणीनो, सोमयाचो थाळो आमच्या काळजान जेजू आपयता. जेजू आपयता म्हाका आनी तुका. जेजू आपयता. जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, तुका आमची पोसताय. धैर्यान आमकां भरताय. दुखां आमची पोसताय. धैर्यान आमकां भरताय. खंयच्याय घडये उरयल्यारी तक्षण जेजू
लागीं आसता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता जायते कश्ट नश्ट आमी भोगतां दुबळीकाय जावं करो बेकारपण जावं करो काम नासतना कश्टांत जावं करो आसलें काम होगडायलां जावं करो या काम केल्ले कडेन फावो ती मजुरी आमकां मेळनासतना धन्यांनी सतायल्या वरवीं कश्टाक सांपडल्यांक जावं करो आमी गळुल्ल्या आमच्या वायट सवयां वरवीं आमी होगडायलां जावं करो आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याच्या आमालपियोण्या वरवीं वायट सवयां वरवीं गळुल्लें जोडुल्लें होगडायलां जावं करो जायतो नश्ट आमी अनुभव करता जावं करो जिवितांतल्या समस्यांचे कश्टां वरवीं सांपडतना जाल्ल्या नश्टा वरवीं अडसतना निराश आमकां भोगतना कोणा लागीं आमी वेचें सांत पेद्रूच्या उतरांनी आमी म्हणयेर सोमया कोणा लागीं आमी वेचें तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताचीं भावां भयणीनो आमच्या जिविताचे कश्ट आमी उडासाडया आमकां जाल्लो नश्ट न्हयच पयशांनी आस्तींनी जाग्यांनी बगार बरे संबंद आमचे तुटलो नश्ट आमी भोगतां आमच्या मोगाचे मनशां आमकां सांडून गेल्यान सैऱ्या दैऱ्या मदें उलोवण येना इश्टां मदें दुस्मानकाय जाल्या संबंद तुटल्यात नश्ट आमकां जाला ह्या समस्या वरवीं मागणें आमी रावयलां भक्तीपणांत आमी पयस गेल्या भावार्थांत आमी शेळयल्या देवाक उलो मारूंक आमी फाटीं सरल्या देवा विरोध पुरपुरल्या भावार्थांत शेळयल्या कित्याक जिविताचे कश्ट नश्ट आमकां अडशितना कोणा लागीं आमी वेचें म्हूण आमकां दोस्ताना ह्या संदर्भार भावां भयणीनो सोमयाचो ताळो आमच्या कानान घासता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका येवपाक आपल्या जेजू आपयता कश्टान संपतना नश्टांनी अडसतना कश्टान संपतना नश्टांनी अडसतना निराश नाका पिडा शिडा आमकां दोस्ता जायत्या तरांची पिडा कुडीची मतीची आमकां दोस्ता थोड्या काळाची लांब अवधेची पिडा आमकां दोस्ता ह्या घडये वैजांचो वैज सोमिया साक्रामेंतान मोगाळ भावां भयणीनो म्हजे पासत तुमचे पासत हजर आसा ह्या पवित्र थळार आयिल्ल्या जायत्या पिडेस्तांक ह्याच सोमियान गुण केला आपडला पवित्र पुस्तकान कितलेशे पिडेस्त जेजू सरशी आयिल्ले हर एकल्याक सोमियान आपडले गुण केले कितलेशा भावां भयणींनी पिडेस्तांक जेजू सरशी हाडली आनी त्या सोमेस्तांचो भावार्थ पळोवन जेजून पिडेस्तांक गुण केलें बरें केलें बक्षिलें जायत्या कारणां खातीर आमी पिडा अनुभव करता कारणां नासतना सयत आमकां कळीत नातल्या कारणां वरवीं पिडा आमी सोंसता आमच्या कुटुंबांत पिडेस्तां आसात कुडीचे मोतीचे ऊन आसून कश्ट जातात भलायके बरीत नात आस्पत्रेंत आश्रमांनी निराश्रीत शिबिरांनी ह्या रस्त्या देगेन जायतीं पिडेस्तां कश्ट जातात वळवळटात कोणीय ती जावं दी जात खात भेदभाव नासता सोमी तांकां आपडता गुण करता सोमयाचो उडास आमी काडलो तर सोमयाचें नांव आमी परगटलें तर सोमयाच्या नांवान आमी बरेपण जोडटा सोमयाच्या नांवान आमी स्तुती जोडटा कुरड्यांनी म्हळें
जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकुळट कर. जेजू नजरेना आमची काकुळट कर. त्याच बाबतींत सोमयाक उलो मारया. सोमयाचें नांव आमी उलो मारया. सोमी ताच्या नांवान आमकां गूण करता. आमची पिडा पयस करता. भलायकी आमकां पाटी दिता. आमची पिडा सोसूंक आमकां त्राण दिता. हांतुरण्यार आसल्या, घरांत आसल्या, आस्पत्रेंत आसल्या, आश्रमांत आसल्या, तशेंच ह्या पवित्र थळांत ह्या साक्रामेंता मुखार हजर आसल्या आमच्या हर एकल्याची पिडा, हर एका भाव भयणीची पिडा सोमयाच्या साक्रामेंता मुखार समर्पिया. सोमयाचो ताळो आमी आयकवया. सोमी आमकां ताचे सोशें आपयता. आमकां तो गूण करता. म्हणल्यार बाबर्थान ताका उलो मारया. आमच्या पिडे वेळार, दुखी वेळार, खंती बेजाऱ्या वेळार सोमयाचो ताळो आमी आयकवया. सोमी आमकां लागींच आसा, आमकां आपयता. जेजू म्हाका आपयता, तुका आपयता, आमकां गूण करता. देखून सोमयाचो ताळो आमी आयकवया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका आनी तुका जेजू आपयता. जेजू आपयता, म्हाका तुका कृपान आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता. उदास करूया पिडे जेजू आमची पिडा सोमयाक समर्पिया. सोमयाच्या गोपांत आमी या. म्हाका तुका सोमी आमकां आपडटा, आमकां गूण करता. आमच्या गोपांत जेजू भलायकी दिता. पीडे शिडे वेळार जेजू उलो दिला. पीडे शिडे वेळार जेजू उलो दिला. कोणी तुझांनी भलायकीची पाटी दिता. कोणी तुझांनी भेदभाव नासता. भलायकीची पाटी दिता. आमी सापडल्या, विश्वासांत आमी दंडळल्या, धैर्य आमचें सुकला. भावां भयणीनो, आमच्या जिविताचे जायते समस्ये प्रत्येक जावन आतांच्या काळार प्रस्तुत परिस्थितीन आमचे समस्ये, ताच्या वयर कुटुंबाचे समस्ये, शेजाऱ्यांचे समस्ये, समाजांत आसचे समस्ये, हे सगळे आमच्या मोतीक येताना ही विघ्नांवर आमकां दोसताना आमी कंगाल जाता. भिरांत आमकां दोसता. विश्वास आमी सणटा. देव खंय आसा म्हूण सवाल करता. देवान कित्याक दोळे दांपल्यात म्हूण आमी पुरपुरता. देवा कित्याक दिसना म्हूण आमी सवाल करता. पूण भावां भयणीनो, देव सगळें पळयता. प्रवाद्या मुखान देव सांगता, म्हजी चिंतना आनी तुमच्या चिंतना मदें जायतो फरक आसा. जशें आकाश बळींतावन उंच आसा, ताच्या की उंच आसात म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वरवीं. आनी देखून भावां भयणीनो, हे सगळे विघ्नान वरां, समस्ये आमचे कुटुंबाचे, समाजाचे, जाती जाती मदें, धर्मा मदें झगडे, लढाई, मनस्ताप, अधिकारा खातीर लोकां मदें दुस्मानकाय, द्वेष, माया मोग, विश्वासपण मायाक जाला. कोणाक पातयेवचें, कोणाक सोडचें म्हूण कळना. पातयेल्ले मनशांत विश्वासघात आनी अशें कोणाक आमी पातयेवचें, कोणा लागीं आमी वेचें. ही सर विघ्नान वरां, कश्ट, समस्ये, म्हणलें वजन, म्हणलो बरो आमी घेवन हांगासर सोमया लागीं आयल्या वाचता. सोमी आमकां म्हणटा, म्हजे सरशी तुमी येया, हांव तुमकां विशेव दितां, समाधान दितां. म्हजे लागचें जूं तुमच्या खांद्यार घेया, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजोचो, तुमकां समाधान मेळटलें. आमचे सगळे कश्ट, विघ्नान वरां, पिडा शिडा सोमयाक समर्पिया. निरास, आक्लास, खंत बेजाराय सोमयाच्या हातान समर्पिया. तो आमच्या जिविताचो धनी, तो आमचे जिवीत चलयता. तो सर्गा संवसाराचो राय, ताच्या कुशे प्रमाणे सगळें तो चलयून व्हरता.
आनी देखून आमची चिंतनां आमच्यो आलोचन्यो आमची योजना आमचो वावर आमची दिसपट्टी कामां आनी त्या कामांत आमकां जाता ती पुरासाण तें सगळें आमी सोम्या समर्पिया आमच्या पुरासाणेंत कश्टाकांतान सोमी आमच्या सोवें आसा सोमी आमकां लागीं आसा असलो भावार्थ सोमी आमकां आज दिता त्या भावार्थान सोमी आमकां घट करता थीर करता देखून ताचो थोडो आमी आयकुया कित्याक जेजू म्हाका आपयता तुका आपयता आमकां आपयता आमकां सगळ्यांक ताच्या गोपांत एकठायता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता विघ्नां अनवरांनी विश्वास दंडताना विघ्नां अनवरांनी विश्वास दंडताना धैर्यान घडता सांबाळ ओढता पोटल्यान धरता मोगान आमकां धैर्यान घडता सांबाळ ओढता पोटल्यान धरता मोगान आमकां जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता थोडो वेळ मौन रावन सोम्या कडेन उलोवया कितें आमकां मागोवंक जाय कितें आमी सोम्या लागीं सांगूंक आयले हांव ताका अर्गांजो दिवंक जावंक पुरो आमचे कश्ट खंत बेजाराय सांगूंक जावंक पुरो आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक ह्या आमच्या भावा भयणींक सोम्या लागीं समर्पूंक आयल्यांक जावंक पुरो थोडो वेळ मौनपणी सोम्या लागीं उलोवया सोमी आमचो इश्ट आमचो सांगाती आमचो देव आमचो सोडवणदार तो आमकां लागींच आसा देखून थोडो वेळ सोम्या लागीं उलोवया मागया सोम्याचें बेसांव मागोवंक हांगासर आयले हांव ह्या पवित्र थळार आयिल्ल्या हर एकल्याक सोमी बेसांवांची ग्रेस्तकाय दिवन धाडटा आनी देखून दिंबयेर पडून सोम्याचें बेसांव जोडूंक आमी आयतीं जावया सोम्याचें बेसांव आमी मागया आमचो उलो जावन दी सोम्या तुजें बेसांव आमकां दी सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी आमच्या सोर भावां भयणींक सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी आमच्या सगळ्या भावां भयणींक सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी आमच्या आवय बापायंक सोमिया तुझे बेसांव आमच्या आमकां दी भुरग्यां बाळांक सोमिया तुझे बेसांव आमकां आमच्या दी सोर युवा जाणांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां हांगा दी हजर आसल्या सोमेस्तांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी हांगा आसल्या सोर भुरग्यांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां हांगा दी आसल्या सोर युवा जाणांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां आमच्या दी हर एकल्याच्या त्या सावां इराद्यांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी सोमेस्त पिडेस्तांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां आमच्या दी पवित्र सभेचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां या दी फिरगस कुटुंबाचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां पवित्र दी सभेच्या मुनियाऱ्यांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी सोमेस्त धार्मीक आनी मिशनरींचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी सोमेस्त दानींचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी विविध तरेन सेवा दितल्या तशेंच सेवाईन सेवकांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी सोमेस्त धाकट्यारां नर्सां वैजांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी लोकांक न्याय नीत करून दिवच्या निती करता आनी वकिलांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी भुरग्यांक बरी वाट दाखोवच्या शिक्षकांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी लोकांच्या गरजां पावच्या उद्यमींचेर वेपारिस्तांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर वावरच्या कृशिकांचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां आमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर करच्या वावराचेर सोमिया तुझे बेसांव आमकां दी आमचे कश्ट खंत बेजाराय त्या सावां
बेसावां घेवन आयल्या त्या सोर आमच्या बऱ्या बाबार्थी मोनाचेर सोमिया तुझ्या बेसांव आमकां दी हांगा हजर आसल्या सोमेस्तांचेर सोमिया तुझ्या बेसांव आमकां दी सोमेस्त पिडेस्त प्रायवंतांचेर सोमिया तुझ्या बेसांव आमकां दी जिवीत कश्ट म्हूण भोगतेल्यांचेर सोमिया तुझ्या बेसांव आमकां दी निराशे वरवीं कंगाल जाल्ल्यांचेर सोमिया तुझ्या बेसांव आमकां दी अपाधैर भोगून बाबार्थ सांडिल्ल्यांचेर सोमिया तुझ्या बेसांव आमकां दी जायतीं तेसावां इरादे गोरजो घेवन आयिल्ल्यांचेर सोमिया तुझ्या बेसांव आमकां दी सांजुजे वासाच्या मजतीन तुज्या लागीं उपकार मागच्या सुमेस्त तुज्या भुरग्यांचेर सोमिया तुझ्या बेसांव आमकां दी सोम्याचें बेसांव आमचेर मागच्याक आमकांच आमी ताका समर्पण दिवया आमचें जिवीत आमचो वावर आमचें दिसपडटें काम आमचें शिकप आमच्या भुरग्यांचो फुडार युवा जणांचो फुडार बऱ्या सैरिकेचें बलतेराचें ह्या भुरग्या बाळांचें देणें घेवचें आमचें मौन आमचे इरादे तशेंच आमच्या कुटुंबाचे तेसावां इरादे आमच्या भाऊ भयणीचे इरादे विविध गरजो तेसावां घेवन आयले आमच्या भाऊ भयणींचें जिवीत सगळेंच आमी सर्वस्व आमी सोमयाक समर्पिया ताचो आशिर्वाद घेवच्या आदीं दिंबयेर पडून आमचें सगळें जिवीत सोमयाच्या हातान समर्पिया कित्याक तो आमच्या जिविताचो धनी तो आमकां ताच्या कुशा प्रमाणे चलयता राखता सांबाळटा देखून समर्पण आमी करया सर्वस हांव दिता म्हूण गावया हात आमचे उसोवया हात उसोवन समर्पिया सोमया जेजू जमल्या सोमेस्तांचेर तुजें बेसांव घाल सर्वस आमी तुका समर्पिता तुजें बेसांव आमचेर वत तुजी भलायकी आमकां तुजें समाधान आमकां दी हांगा जमल्या सोमेस्तांचेर तुजे काकुळटीचे दिश्ट घाल सर्वस्व आमी तुका समर्पिता सर्वस्व आमी तुका समर्पिता आमचें समर्पण स्वीकार करूं आमकां तुजें बेसांव दी तुजें आशिर्वाद आमकां दी हांगा सहलींतल्यान सोमया आमकां कबूल कर आमचे कश्ट परिहार कर आमची पिडा पयस कर आमकां दुश्चे विक्रांतवारां पयस कर आमकां दुश्चे बेहात पयस कर आमकां गूण कर तुजें समाधान आमकां दी तुजो विशय आमकां दी तुजें बेसांव आमकां दी सर्वस आमी तुका समर्पिता आमचें समर्पण स्वीकार कर सोमया आमकां तुजें बेसांव दी हालेलुया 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 हृदय तुका सोमया जेजू आराधना तुका सोमया जेजू समर्पण तुका सोमया जेजू स्तुती तुका सोमया जेजू जय जय तुका सोमया जेजू वंदन तुका सोमया जेजू आराधना तुका सोमया जेजू तुजें नांव पवित्र जावं सोमया जेजू तुजें राज आमकां येवं सोमया जेजू तुजी खुशी जारी जावं सोमया जेजू तुज्या महिमे पासून आमचे जिवीत समर्पिता सोमया जेजू आमचे तुजें बेसांव घाल आमकां तुजो आशिर्वाद दी आमच्या सगळ्या सोमया हालेलुया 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 येद्या व्हड्या सक्रामेंताक म्हणलें गीत गावन बेसांव जोडून कायतीन जावया Just be
देवा विचे सक्रामंता काल तुवें तुज्या कश्टांचो उडास आमकां सोडलाय तुझे सोडून सोफोल सदांच आमचे ते आमी भोगसारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तारांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राग करताय सासनाच्या सासना तुझ्या बापा दरबाराच्या लाना भोंडा संगी वर्णिता तुका राया संसाराच्या केदो वर्तो तुझो वैभव गायता तुका हर एक जीव वाकणतात महिना सूर्य चंद्रेंदो तुमर गुरखे सागो आयलांगली भेटून टेंपलान तुझ्या बापा दरबाराच्या नाना भोंडा संगी वर्णिता तुका राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्या सवे आसू तुमचे सवे आसू मोगाळ भावन आणि भयणीनो सांजुजे वास ताचे भक्तीक जावन ताच्या विनते मुखांत देवाची महिमा आमच्या जिवितान ओळखून घेवंक देवाचें बरेंपण जोडूंक जायते उपकार त्या सावन घेवन ह्या पवित्र थळार आमी सांगता जमल्या आसता सोर मागण्या प्रास व्हडते मागणें जावन आसा जेजून बापाक केल्लें अर्गां बलिदान तेंच ह्या वेदीचेर आमी समरोवंक सांगता जमल्या कित्याक ह्या मागण्यांत देव आमच्या लागीं शीद उलयता ताच्या उतरां मुखान देवूच पवित्र येवकारिस्तांत आमच्या काळजान जियोंक वेता ह्या मुखान देवाकच आमी घेता आमकांच आमी जेजूक समर्पण दिवंक शकता तर हें पवित्र मागणें म्हणजे जेजूचें बलिदान भक्तीन भेटोवच्या खातीर आमकांच आमी आयतीं करया आमी ना फावो आसो म्हणलें खालत्या काळजान वळखून घेवया देवाक पळोवंक मेळोवंक आयकूंक आनी उलोवंक आमची पातकां एक अडखळ कशी आसात देखून त्या पातकाचें बोगसणें आमी काळजा मोतींत पश्चाताप पावून जोड घेवया आनी त्या मुखान देवाची कृपा ह्या संस्कारा मुखान जोडूंक आयतीं जावया एक घडीभर मौनपणी जेजूक मेळोवंक ताका भेटोवंक ताका आयकूंक ताचे लागीं उलोवंक तयार जावया बोगसणें मागून सांगता म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसून बघेवन सदांच संपवार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन
मातुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, सांजुजे वाजाक परजळीत मागणी आनी दुबळेकायेची जिणी जियोवन तुज्या परजेक देखी बरी जिविता मुखांत साक्ष दिवंक फावो केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आमी ताच्या मेठांनी सोलून मागण्याच्या आनी दुबळेकायेच्या स्पिरितान नव्या जिणेची साल दवरूंक फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाव. सर्वेस्पोर तुजो सोडवंदार इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव. तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका चलयता. म्हज्या उपदेशांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार तुजें सूख एक न्हंय भशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भशेन. तुजी संतत रेवे भशेन जाती आनी तुका जल्मल्लीं भुरगीं रेवेच्या खाणा भशेन. तांचें नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदींच नापयस जातें ना वा पुसून वेतें ना. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजो पटलाव करतल्याक जिविताचो उजवाड मेळटलो. तुजो पटलाव करतल्याक जिविताचो उजवाड मेळटलो. जो कोण कोट्यांची भूत घेवन सळन आसता, नश्ट्यांचे वाटे रावन आसता, अधर्म्या संगी बसन आसता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते निहाळटा तो खरोच भागी. श्लोक. तुजो पटलाव करतल्याक जिविताचो उजवाड मेळटलो. हो वाळट्या वळ्याच्या देगे रोयल्या रुखा बरी, असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता, हाची पानां केदींच भावानांत. हाणें आती घेतले सकडी सुफळ जाता. श्लोक. तुजो पटलाव करतल्याक जिविताचो उजवाड मेळटलो. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोन वेता तसले फळ म्हणयेत. नितीवंत भटांनी वेताळ्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. श्लोक. तुजो पटलाव करतल्याक जिविताचो उजवाड मेळटलो. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पराचो प्रेरक आत्मो तुजेर आसा. दुर्बळांक बरी खबर प्रगट करून ताणें म्हाका धाडला. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू लोकां सोम्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो, तर ही संतत कोणाकून हांव सरी करूं? रस्त्या देगेर बसून आपल्या संगात्यांक भोब मारून सांगतल्या भुरग्यांक सरीती. तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजले तरी तुमी नासोंक नात. तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायले तरी तुमी रडोंक नात. जुवांव खान पिवान नासतना आयलो आनी लोक ताका जेवंक लागला म्हणालो. मनशा पूत आयला खाता आनी पियेता आनी लोक पळया वो पोटारी आनी पिवन सुकाघरांचो आनी पातक्याचो इश्ट म्हणटा. जाल्यारी दैवीक जानवाय सूख नातलेले म्हणून तिच्याच कर्णांनी रुजू जाता. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, आदवेंताच्या ह्या क्रिस्तियानाच्या काळार आमी आसां, म्हणजे जेजूच्या येण्याक वाट तयार करची.
बायलो संवसार आमकां बायल्या तयारायेक आपयता अवकाश करून दिता तर पवित्र सभा देवाचें उतर पवित्र सभेचे एकवटान आमचो भावार्थ देवाच्या उतरा मुखांत आमकां बायल्या तयारायेचे की चड जेजूक मेळोवंक जेजूक घेवंक आत्मीक तयाराये विशयान म्हणजे काळजा मनाच्या तयाराये विशयांत चिंतूंक आमकां अवकाश करून दिता आपोवणें दिता विविध रितींनी जेजू आमकां मेळोवंक येता तांचे पैकी येवकारिस्तांत मिसाच्या बलिदानान सोमयाच्या जेवणान सोमी आपणाकच आमकां दिता देखून येवकारिस्तान सोमयाक घेवंक आमी तयाराय करूंक आसा मिसाच्या सुरवेर आमी म्हणटा तयाराय जावन हांव पातकी मागणें तातूंत आमी उसारता 2 शब्द मनान चिंतून तोंडांत उसारून अशें बरें आदारचें सोडून वायट आदारून जायती पातकां आमी केल्यात म्हूण बोगसाणें मागता हांव कित्याक बरें आदारूंक की पयलें चिंताप गरजेचें आनी ताच्या उपरांत उतरां आनी करण्यो वायट करूंक की पयलें आमचें चिंताप गरजेचें बरें करूंक या वायट करूंक पयलें आमी मोतींत आलोचन करता हांव थंयसर पयलें पाताक गरबे सांबाळटा उपरांत तें जाय म्हूण आमी आशेन वायट आदारन आमी पाताक करता पातकांत ताळणी जळून दिता आनी अशें मिसा पयलें मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून आमी केल्ल्या सोर पातकाचें बोगसाणें जोडून उंड्या वायना रुपार सोमयाक पळोवंक देखूंक आमच्या काळजान घेवंक आमी तयाराय करता बाबा भयणीनो आयचें वाचप प्रत्येक जावन वांजलाचें वाचप ह्या 2 संगतींनी कशें आमी तयार जावयेत नितळ जावयेत पवित्र जावयेत म्हूण आमकां उडास हाडटा शिकोवन दिता प्रत्येक जावन जेजून ह्या संवसाराक येवन बरें केलें बरें आदारलें पवित्र पुस्तकांत आमी समजता तर सादो लोक पातकी लोक दुबळो लोक सांडून घाल्लो लोक सोमया थंय देवाक पळयतात वर्त्या प्रवाद्याक मेसायाक सोडोणदाराक पळयतात ताचो पाटलाव करतात तर शिकपी बुद्धवंत जाणवायेन भरलेले फारिजेव शास्त्री जुदेवांचे फुडारी जेजूक सूख समजतात जेजूचे खोडी कुलपां काडटात जेजूक तिरस्कार करतात अशें ह्या संदर्भात जेजून सांगली उतरां आमी आयकली कोणाक म्हूण ही संतत हांव सरी करूं आनी ह्या संदर्भात जेजून 2 संगती सांगल्यो एक वाटे देगेर बसून वजांत्रां घेवन वाचतल्या गायतल्या भुरग्यांक सरी करियेत म्हणालो जेजू कोणाक उद्देशून कोणें पळय जेजूक स्विकार करूंक ना तिरस्कार केलो मनांत आनी काळजांत मना काळजांत आनी तोंडांत तसलें उद्देशून जेजू सांगलें पयलें मनांतलें चिंतप शास्त्री फारिजेव चिंतले आमीच बुद्धवंत शिकपी जाणवारी आनी देखून आमच्या मुखार हो जेजू राब्बय एकलो मेस्त्री शिकोवणदार आयला वेगळ्याच रितीचो कालेतीचो आनी देखून तांकां मोसोर जालो स्वार्थ तांकां दोसलो देखून जेजूक तांणी तिरस्कार केलो जेजूक तांणी डोंट केअर केलें आमी त्या जेजूक मानस दिना वळखना देखून विविध रितींनी ताका अपमान करूंक ताचे विरोध फोट अपराध मानूंक ताचें नांव पाड करूंक ताका अपमान करूंक तांणी अवकाश सोदले संदर्भ सोदले रस्त्या देगेर बसच्या भुरग्यांनी रडच्या खातीर आमी वाजंत्रां वाजयलीं तरी तुमी रडोंक नात तुमी हांसा जाय म्हणल्या खातीर आमी गायनां केलीं तरी तुमी हांसोंक ना नाचोंक नात म्हळ्यार पेल्याच्या जिविताक पेल्याच्या बोगणांक पेल्याच्या कामांक पेल्याच्या वावराक आमच्या काळजान आमचें मन धारून इनसेन्सिटीव म्हणटा आमी स्पंदन करिना तसलें दारूण काळीज मन फारिजेवान शास्त्रांत हें आसलें बाबा भयणीनो जायते बोटी आमचे थंय अशें आसूंक शकता आमी एकामेकाक थोडे वेळ सांगचें आसा तो कितल्या दारूण काळजा असो घट फातराच्या काळजा असो ती कितल्या दारूण काळजाची तिचें काळीज फातरा सारकें घट काळीज म्हूण आमी पुरपुरचें आसा दुसरोचें आसा हेरांनी आमकां सांगलां जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत वाड्यांत फिरगजेन भावा भयणीनो आमी खरेपणी क्रिस्ताचे फाटलावदार वय जाल्यार पेल्याच्या बोगणांक पेल्याच्या चिंतपांक अभिप्रायांक पेल्याच्या कामांक प्रत्येक जावन बऱ्या कामाक आमी स्पंदन करी जाय आमी प्रतिक्रिया दाखय जाय बरी आमी स्पंदन करी जाय आमी दारूण काळजाचे घट फातरा सारक्या काळजाचे मनीस म्हूण दाखोवचें न्ही बदलाक जेजूच्या काळजा मना सारकें आमी आनी देखून जेजून कशें बरें केलें पिडेस्तांची जतन घेतली बूण केलें बरें केलें निर्गतिकांची सेवा केली हर एकल्या दुखेंत आसलेल्या कंतीत आसल्यांक जेजून स्पंदन केलें आमी ताचे फाटलावदारांनी
दारूण काळजाचे जावचे न्ही बदला काळजा मनान पेल्या थंय स्पंदन करचें तसलें मनीस जाय म्हूण आमकां एक उलो तर दुसरें जेजू सांगता मस्तबोटी आमी पेल्या विशयांत कोडी काडचें आसा वायट उलोवचें आसा ताका जेजू सांगता जुवो बावतीस्त आयलो मागण्याची प्राचिताची सादी जिणी तो जियेलो आनी ताका लोकांनी तिरस्कार केलो कितें म्हणून हाका देंवसार लागला म्हणाले म्हळ्यार ताका समजोवच्या की लोकांनी सूख समजल्लें चड जेजू म्हणटा मनशा पूत आयलो फातकी लोकां सांगाता बरसालो जेवलो तांच्या सांगाता खाता पियेता तें पळोवन लोकांनी म्हळें हो पोटार्द मनीस फातक्यान सांगाता बसता खाता जेवता ताची तकली फिरवाल्या अशें पवित्र पुस्तकांत जायत्या कडेन जेजू विशयांत खोडी कुलपां काडिल्लीं टिका केल्ली जेजूच्या बऱ्या कामाक अडकळ हाडली आमकां आयको मेळटा भावा भयणीनो मस्तबोटी आमच्या जिवितांत अशें घडूंक साध्य आसा हेरांक आमी समजोवच्या की चड सूख समजोवचें चड आनी ह्या सूख समजणे वरवीं आमी कितले बोटी सूख फैसलां दिता पेल्या विशयान सूख अभिप्राय आमी वांटता पेल्याचें नांव पाड करता बऱ्या कामाक अडकळ हाडटा बरें आमी उलोवच्या बदलाक वायट उलोवन खोबरो करणं अकमान अवमान करता बऱ्यापणाक अडकळ हाडटा असल्या संततेक जेजू जागवणी दिता आयचें देवाचें उतर आयकल्लें आमी म्हज्या जिवितांत अशें घडटा घेवन आमी वळून पळय जाय म्हजी चिंतनां म्हजी आलोचन्यो म्हजी बोगणां कसलीं पेल्याच्या बोगणांक चिंतनांक अभिप्रायांक जिविताक गौरव मान दिवचें तसलें गी पेल्याचे कश्ट संकश्ट समजून घेवचें तसलें गी आमकांच आमी सवाल करी जाय दुसरें आमची उतरां कसल्या तराचीं पेल्याक बरें करचें बऱ्या कामाक आदार दिवची बरेपणाक सांगात दिवचें तसलें गी ह्या म्हज्या वायट उतरां वरवीं टिके वरवीं कोडी कुलपां काडल्या वरवीं बरेपणाक हांव अडकळ हाडटा गी एकामेकाचे पांय ओडना हांव सकला घालता गी स्वार्था वरवीं मसरा वरवीं द्वेशा वरवीं कठीण उतरां वरवीं बरेपणाक हांव अडकळ हाडटा गी भावां भयणीनो ह्या सवालांक आमी हर एकलीं जाप दिवंक प्रयत्न करया आनी आमचें काळीज आनी मन आमचीं उतरां नितळ केल्ले वरवीं पवित्र केल्ले वरवीं जेजूच्या काळजा सारकें आमचें काळीज मन केल्ले वरवीं आमी जेजूचे खरें शिस्सांव जातले हांव पयल्या वाचपांत आमकां दिला उलो म्हज्या उतरां प्रकार म्हज्या उपदेशा प्रकार तुमी चलशात तर ती कुरपा न्हंयच्या उदका बरी तुमचे थंय वळटली दर्येच्या लारां बरी नितिवंतपण बरेंपण तुमकां मेळटलें न्हंय देगेर रोयिल्ल्या रुखां बरी सगळें वर्सभर पांचवेपणान बरोवन फळ दिवंक तुमी शकतल्यात तुजो पाटलाव करतल्यांक जिवीत असो उजवाड मेळटलो सोम्या म्हणून आमी उद्गार दिलो श्लोकान तर भावा भयणीनो सोम्याच्या उतराचो पाटलाव आमी करया सरी घडी आमी मागया सोम्या म्हजें काळीज कर तुज्या काळजा सारकें सादें आनी बोळें जुजे वास जेजूचो विश्वासी साकोर ह्या जिन्सान तो जियेलो आनी ह्या जाग्यार असले महिमा ताणें परगट केल्या ताका मान करूंक ताच्या मजतीन देवाचे उपकार मागोवंक आयिल्ले आमकां देवाचे उतर दिता तो संदेश आमी मानून घेवया त्या उतरा प्रकार आमी जियेवया भरपूर बेसावां आमकां भोगूंक मेळटलीं आमेन भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानवून दी म्हूण तुमी आतां मागात तुमच्या हातूंतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव सृश्टीच्या रचणारा सर मनशांच्या तारोका आपल्या परजे खातीर सांजुजे वाजन कतकतीत मोगान भेटयले मागणे आनी कालतेपणाचें सादें जिवी तुका भोव मानवालें येस शेगून आमच्या काळजांत वाडय नितळ निर्मळ काळजान ह्या पवी जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता
तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमच्या सवय आसू तुमचे सभे आसो आमची काळजां उबारुया आम्ही ते सर्वेश्वराचे उभारता सर्वे स्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया वयशे आम्ही करून खावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि सासनाच्या देवा सर काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आणि आमच्या फायद्यासो संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुझ्या सेवका जुजे वाजा पासोत आमी तुका दिन वाजतां बाबार्थाच्या आणि मागण्याच्या उजवाडांत तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो सांगात जोडून कालतेपणाच्या आणि दुबळकायाच्या स्पिरितान जियोवन तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण जावन फावो केलोय हे ताचें देखी बरीत परजळीत जिवीत आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां सर्गींचो आदार दिता देखून वर्णूंक जो नजो जाल्ल्या आनंदान सर्गींच्या सोडदुतां आनी भक्तां सांगाती आनी सगळ्या तुज्या रसनां बराबर व्हडा उल्हासान तुजी स्तुती गायता सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावे येतात आता जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा कोरोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पोवची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोक्साणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशां पासोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्याने बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवनपणाचो भवसर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेसां तुजे पवित्र जळीत मुखामळ फुडोवंक फावो कर तुज्या मेजा भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा सुमेसाची दया कर म्हूण आमी कलतेपणी मागता
हांकां मवे देवाची माय संगाती भगेवोन जुजे ती सपोती भगेवोन दमदत भगेवोन जुजे वास आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां सांगाता ससण्याच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सुवर्गर्जांनी देव आमच्या सोबे आसा आमच्या काळजांनी मन ताचें तें बाबार्थान उबारी जाय म्हूण जेजू आमचे दोन बाबार्था शेता तर आमच्या आनी आमच्या भाव भयणीच्या दिसपरत्या आत्मीक लौकीक सुवर्गर्जां खातीर बाबार्थान देवाक उलो मारून मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्वरा दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बोरवोशान उतरिकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलीं सुटय सर्व आकांतांतलीं वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही सोमया आमच्या बाबार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमच्या सोबे आसूं एकामेका संतोशान सोमयाची शांती वांटून दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काबूल कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काबूल कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया हीच ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आमचो सोडवणदार आमकां बक्षिता आमकां गूण करता नव्या जिवितांत थीर करता. ह्या ताच्या जेवणांत ताका सेवची आमी सुभागी. सोमया तुमचे म्हाका भोवना पूण तुज्या उतरां सुत्रा म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कुडगत आमकां ससनाच्या जिविता सांबाळ. गायता तुझी महिमा उत्तम गोंदार दुर्गोळे गेला तुझ्या तर सोमिया आय तुझो सदा Yeah.
वाटूया. देव आमच्या सर्गींच्या बापा, या बागी दिसा तुज्या पोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान दादोस केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. आमी सवलेल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जियोची तान आमच्या काळजा मनांत वाडय आनी सांजुजे वाजाच्या पडजळीत शिकोवणी आनी देखी वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्वर तुमच्या सवे आसूं. तुमच्यो तकल्यो बागायात. सर पदवेदार देव दयाळायन तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सर वायटा विघ्नांतले निवारूं. दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां बाबार्थान बरोशान आनी मोगान तो भरूं आनी तुमची कुटुंबां जिणी बऱ्या करण्यांनी सुफळ करूं. शांती समाधानाच्या वाटेर तुमचे मेठां सांबाळून बापाच्या कुशे प्रमाणे सोलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो करूं. आनी सर पदवेदार देवा बापासो पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो तुमचे सवें सदां आसूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. सांजुचे वाज बापा थंय सर म्हज्या मोगाळ भक्तिकानो, तुमी आपूण थळार येवन जुचे वाज बापा मुखांतर मागल्लें आशेल्लें भलायकेंत वावरांत फुडारांत कुटुंबांत सर्वेस्पर तुमकां फावो करतलो म्हूण बरवसून मागया. आयच्या दिसाचें भक्तीपण चलोवन व्हेल्लें बापा इवन विटला फिरगजेचे विगार आमकां हरी एकल्याक जेजूक चड आनी चड लागीं सरोन तो म्हाका आपयता, तो म्हाका आपडटा, तो म्हाका सांगातपण दिता. म्हजें जिवीत ताच्या आशिर्वादांनी दादोशी करून तो फाटयता म्हणलें तें बोगाप येवच्या रितीर आमकां जेजूक अनुभव करूंक कुमो केला. तशेंच जाता बरेत देवाच्या उतराचो नियाळ दिवन हे मिसाचें भक्तीपण भेटोवन आम्हा समेस्तां खातीर मागल्ल्या फादर तुमकां आमी दोगी पाद्र्या सांगाता मेळून देव बरें करूं म्हणटा हांव भक्तिकांक सांगाता घेवन. सांजुचे वाज बापा, होगला पाणी मान तुका, कृपा मागून दे बापा, विघ्नां नाका. देखन बसया हे कडी मोगाचेनो आज हांगासर चुचो वाज बापाच्या पांयांतळी आयिल्ली त्या सावा हांवें हाडूंक नात, कित्याक फेस्ता वेळार जाल्ली ती मस्त आसात. ते विंचूंक बसल्यार पावचेना देखून पाद्र्या बी म्हणालो ही सगळीं ते सावां आमी हांगाच दवरुया, पूण थंयसर वचून लोकांक सांगाता घेवन तांचे सक्कडांची चिंताप घेवन तांच्या खातीर आमी मागया. आनी आज हांगासर सक्कड बरयल्ले ते सावां जुजेवाज बापाच्या पांयांतळी दवरच्या सवें मोगाचेनो सबार आनी थंयसर उपकार बावडले आसात. बरी भलायकी मेळिल्ल्या कर्गां, शिकोवंक बरी मोत लाभल्याक, कामाच्या सोदनेर आसल्या काम मेळिल्ल्या कर्गां दिल्यान, पयशिल्ल्या गांवांत भायल्या गांवांत कामाच्या सोदनेर आसा चिंतिनातल्या रितीर काम मेळ्ळ्या कर्गां दिल्यान, विजा लाभल्या कर्गां दिल्यान, हातीन धरिल्ल्या कामान सयत चिंतिनातल्या रितीर देवान राखून व्हेल्ल्या कर्गां पटयल्यान, बरी सैरीक लाभल्या. सबार वर्सांतान भुरग्याचें देणें नातिल्लें भुरग्याचें देणें लाभल्याक अर्गां दिता हांव. घर बांदूंक आदार लाभला, कुटुंबांत संतोश फाटी आयला, दोगांनी आमाल पियोणें सोडून त्या कुटुंबांनी संतोश लाभला. अशें आनीक थोडी उपकार पाठवणीची ते सावां अर्गां जुजेवाजा मुखांतर देवाक अर्पिल्लीं आनी सबार ते सावां बरी भलायकी, कुडीची, तकलेंत दूख,
दोळे दूख गोमटे दूख पाठ दूख पोट दूख गांठी दूख पांयां दूख पांयांची वकळां शिरो दूख चलोवंक जावच्याक पेंटाक बोळ येवच्याक एक्सिडेंट जाल्लें बरें जावच्याक समाधान मुतीक मेळोवंक टेन्शन इतर संगती थावन बरेंपण लाभोवंक BP शुगर टेन्शन आल्सर पोटांत हुलपोवचें ह्या सर्वांत थावन बरेंपण मेळोवंक मागला बरी सैरीक मेळोवंक आशिल्ल्या चलया चलये सवें काजार जावच्याक बरो फुडार बांदून हाडूंक आदार काजार जाल्ल्या जोड्यांनी सबार आनी भुरग्याच्या देण्या खातीर मागला कॅन्सर TB दाक्तेरान नांव सांगनातल्या पिडेतावन बरेंपण जोडच्या खातीर मागला भुरग्यांक उलोवंक जावच्याक भुरग्यांक चलोवंक जावच्याक भुरग्यांक बरी भलायकी मेळच्याक बोळ नातिल्ल्या बाळशाक भलायकी मेळोवंक बोळ येवच्याक ऑपरेशन जावन घरा आयिल्ल्या मनशाक बरी भलायकी मेळोवंक परगांवांत कामांच्या सोदनेर आशिल्ल्या काम मेळोवंक भायल्या गांवांक वचोंक चिंतल्याची आशा सफळ जावंक परगांवांत काम करनासल्या कडेन सर भद्रती मेळच्याक सबार तेंपातावन गांवांक येवंक नातिल्ल्यांनी गांवांक येवन कुटुंबांचो संतोश पूर्ण करच्याक जाग्याचे समस्या इत्यर्थ जावच्याक गोव सरल्या उपरांत गोवा गेल्यांनी इजा दिवची उणी जावन तांकां मेळोवंक आसचो तो जागो तें घर तांकां दिवच्याक ताच्या गोवा गेल्यांक मतीक उजवाड मेळच्याक मागला भुरग्यांक शिकोवंक मतीक उजवाड मेळोवंक धावेच्या परिक्षेंत PUCंत डिग्रींत सेमिस्टरांत बरे मार्क्स मेळोवंक CA परिक्षा बरोवन रिजल्ट आशेतेल्यांक बरेंपण लाभच्याक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक बरेपणान सकडांचो सांगात कार्यावळी लाभा जय म्हणली आशा तें पूर्ण जावच्याक एका पाद्र्याबाची एलर्जी गूण जावन ताका थंयसर ताचें मिसांव काम करूंक आदार लाभच्याक देवपणेचें चिंताप युवा जाणां थंय आमच्या भुरग्यां थंय आसा जावच्या खातीर मागला याजक जावच्याक सिस्टर जावच्याक काडिल्लें मेट थिरासणेन मुखार घालूंक सबार ते सवा बरी भलायकी दोळ्याची दिश्ट मतीचें समाधान कुटुंबांत सोडदोड बोगसाणें एकवट माया मोग कुटुंबांत थावन वेगळ्या सरांत आसच्यांनी संतोश बरीत जावन परत एकवटीत जावन संतोश जोडच्याक आवय बापायक बरेंपण भुरग्यां थावन लाभच्याक भुरग्यांनी एकवटान जियोवच्याक पांयांचे दूख गूण जावच्याक आंगार पडिल्ली एलर्जी नितळ जावच्याक जडचे केस ही एलर्जी थावन गूण जावच्याक आनी नवे केस येवच्याक मागला ह्या सर त्या सवां खातीर आनी आमकां मागोवंक आसचे आमचे वैयक्तीक गरजो सबारांनी मागिल्ले आसा सबारांनी मागोवंक सांगिल्ले आसा एक घडीभर जुजवाजाच्या पांयांतळी आमच्या काळजाचे अत्रेक आमी भेटोवया ह्या पुणथळाक विविध रितींनी कुमो केल्ल्या आदार दिल्ल्या सांगातपण दिल्ल्या सेवा दिवच्या मुखांतर विविध रितींनी आदार दिवच्या मुखांतर हांगासर पावच्या हर एकल्याक हांगासर हें भक्तीपण चलोवन व्हरूंक आदार दिवच्या सर याजकाक धर्मिकांक कुमसाराक कुमो करच्या पाद्र्याबांक आनी हांगासर विविध रितींनी कुमो केल्ल्या सर्व पाद्र्याबांक सिस्टरांक बऱ्या मनाच्या मनशांक आनी आमचे कडेन मागोवंक विचारल्या मागता म्हण बसयल्ल्या हर एकल्याक जे तांच्या काळजाचे अत्रेक
जजेवाजा मुखांतरे देवा मुखार आमी दवरता आसतना हे सगळे तो मानून घेवन दी हर एकल्याक तांचें बरेंपण दिवन दी आनी दितलो म्हणल्या पातयेनीन आयिल्ली आमी सर्व एकामेका खातीर मागया. बरोवन बाळंटेर जावच्याक भुरग्याचें देणें बाळंटेर बऱ्यान जाल्ल्याक आनी भुरग्याच्या देण्या खातीर सबार आनी मागिल्लें आसा. एकल्या अक्रिस्तांवांच्यान ताका बरी भलायकी मेळ्ळ्या खातीर ताणें अर्गां जावन 10,000 रुपया फेस्ता संदर्भी ताणें दिल्लें आनी ताचें मेळ्ळें जमोवचें काम. पूण एक सुचवाजान म्हाका बरी भलायकी दिवन आज हें म्हजें काम हांव मुखार शिता म्हणलें चिंता त्या मनशान व्यक्त करून हांगासर ह्या पुणतळार येवन जुजवाजाचे आशिर्वाद मागून तो गेल्लो. तशेंच परगांवांत जर्मनींत इंटर्नशिपाक अवकाश मेळच्या खातीर थंयसर परिक्षा बरयतल्याक ताका जैत मेळच्या खातीर आनी कॅनडा अमेरिका नर्सिंगाक थंयसर पावतल्यांक की तांच्या जिवितान बरेंपण लाभच्या खातीर एकामेका खातीर आमकां गरज आसचें आमी सर्व एकामेका खातीर मागया. देखून दिमी गेल्या एक आमच्या पायक नमान मरियानंद बापा हांगा ह्या पुणतळार कितें सर बरें आशेवन मागतात तें सगळें तांकां जुजवाज मागोवन दिवन दी म्हणलें आमचें मागणें जावं दी. आमच्या बापा सर्गीच्या हांगासर जावच्या दुरस्ती कामांक आनी ह्या फेस्ता संदर्भी कुमक दिल्ल्या हर एकल्याक जुजवाज बाप ताचें बेसांवां तांचेर वतोन दी म्हणून ह्या नोवेनाच्या वेळी आमी मागया. सुमया काकूळ तुमची क्रिस्ता काकूळ तुमची क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता देन आयक आमकां सर्गींच्या देव बापा देव पुता संवसाराच्या ताबेवकार देव पवित्रत्म्या सांतिसिमांत देकस देवा गोंयच्या बेनावेलीन जल्मल्या सांज देवास बापा आपल्या आवय बापायच्या देवस्थानांत वाडोवन आयिल्ल्या सांज देवास बापा दुबळी कांयची जिणी जीव सुगप्त जावन वेत्या पांयांनी सगळें मिसांव काम केल्ल्या सांज देवास बापा सगळ्या क्षणारांत पवित्रपणाचो पमळ पासारलेल्या सांज देवास बापा श्रीलंकान दोगदोनी सांपडलेल्या कातोलिकांची बिमोत पावलेल्या सांज देवास बापा मोरये मायेचो सेवाक जावन आपणाकच मोरये मायेच्या हातांत समापिल्ल्या सांज देवास बापा भिकावेच्या रुपांत श्रीलंका वचून नास जावन वेच्या कातोलीक भावार्थ जिवो केल्ल्या सांज देवास बापा कोंताचें मुक्तीपण आदान मोरये मायेचो मोग आमच्या काळजांत भोवंक प्रेरण दिल्ल्या सांज देवास बापा कश्टान सांपडलेल्यांच्या गरजां पावोवन तांकां बुजयलेल्या सांज देवास बापा देवाचे भावार्थ जावन जिणेंत आयिल्ले स कश्ट अनवार दैवान सोंसलेल्या सांज देवास बापा भुरग्यांक जल्म दिवचे बागनांतलेल्या पासून देवा लागीं विनंती करच्या सांज देवास बापा बाबार सांडून पयस गेल्या शेळयांक एका गवळ्या काल हिंडांत हाडूंक वावरतल्या सांज देवास बापा देवाच्या मोगाची गोडसाण साकून सर्वांक देवा सरशी हाडूंक पेसाडलेल्या सांज देवास बापा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले नोवेनाचे मागणे हे सांज देवास तूं आमचो शाबती जावन आसाय आनी सर्गींतान देवाची बेसांव आमकां वांटीत आसाय तुजे जिवान आमकां एक आदर्श तुवें सरलेली वाट आमच्या क्रिस्ती जिणेक मेल फांगत तेच वाटेन आमी चलच्या तुजे तां प्रेरण घेता आनी आमकां तुज्या गोपां समर्पिता सांज देवास देवाच्या मोगान तुजें काळीज पेटतलें तुजे जिणेंत देवाचो पवित्र मोग तुवें मोगलोय आनी तो मोग अजवा लोकां वांच्या तूं सुटसुटीत जालोय अंतकारान बुडोवन आपल्या जिणेची वाट अडयल्या सुशींतून दावोवन तांकां जिविताची उतर प्रगट कर सक्रामेंत दिव देवा सरशीं हाडलें
हे मिसांव करतना तुका पुरास जाल्ली मुन्ना कश्ट म्हणले तुवें लेखल्ले असलो स्पिरीत आमकां काळजान किर्लात घाल देवाचे उतर प्रगट करून आमची काळजां उबेस कर पेल्याच्या भाशे विशयां चिंतून आमकां शिकय सांजे वास दुबळ्यांचो कश्टांत आनी पिडेंत आसलेल्यांचो तूं विशेश मोग केलोय तांच्या गरजांत तूं पावलोय तांची दुकान तुवें पुसली तांच्या जिणेंत नवो भरवंसो हाडलोय जेजूच्या ल्हान भोवंडा मोगा आनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावची ना म्हणलें तुजे जिणे मरी फाश शिकयलें आसा जेजूचे सारके दुर्बळ्या पिडेस आनी कश्ट येतल्या थंय पळोवंक आनी तांचे सेवेक लागून आमकां प्रेरीत कर सांजे वास ह्या संवसारी देवाच्या तेतून जावन आसलोय देवाची विशेष मजत तुजे सेवे आसली सभावान देवाचो आदार मेळसो केलोय आज सगळ्या देवा सगळी तूं आसाय थंय तां देवाची मोगाळ दीस आमचे तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय आमचे जिवन तुका उक्तें करता आमचे जिणेंतले कश्ट दूख पिडा आनी बेसराय तुजे मुखार हाडटा आमच्या गरजां तूं पाव आमचे पासो देवा लागीं माग ह्या घडी ह्या म्हज्या गरजा पासो देवा लागीं विनंती कर सांजुजे वास देवाच्या मोगाळ विंगेन तावन केली पयस वचून आमकां सोडी नाका दुस्मनाच्या पासान आमकां राखून व्हर बाबार्था आदव्याच्या संगती बली जावं दिवं नाका जेजू दाखयल्या वाटेर चलो मोविमाच्या गप्पांत रावून आमकां तुजो आदार दी अशें एक दीस ह्या आमच्या संवसारी पैनापांक तुजे संगता देवाच्या सगळींच्या घरा ससना जिवनचे भाग आमकां मेळा शिकर आमेन सोम्याचे नावी आमचो आदार सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखींक पिडेक कश्टांक अडचणेक सांपडलेल्यांक थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विजमितां करून दाखयलां तेच परीन तुज्या सेवका सांजुजे वाजन आपल्या जिणी आनी मरणान जायतीं अजापां करून तीच जेजूची मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपान ओडून हाडली ताच्या विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आमचे पिडा गूण कर आमच्या कुडीक आनी आत्म्यांक भलायकी दी कश्टांतले विघ्नांतल्या वरांतले आमकां निवार ह्या घडी आमी उसारल्यो आनी उसारनातल्यो विनवण्यो आमी तुज्या मुखार दवरता तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं आज सांजुजे वाजाच्या नव्यानाच्या दिसा ताका आमी मान करता ताचे महिमा आनी संतोष एका देवा तावन येता तोच देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां बरोवं आमेन सांजुजे वाजाच्या विनवणेन सगळ्या पिडेंतलें सगळ्या वायटांतलें तुमी सुटून ताच्या देखीन आनी उजवाडाक जिविताच्या मेटांनी सोलोवन तुमी वाडोवंक शेकीन सेवे साखरेचे मनशां जावंक तुमकां पवित्रत्म्याचें बळ मेळोवं आमेन सांजुजे वाज सर्गींच्या राजान बापाच्या एकवटांत आमच्या खातीर विनंती करता म्हूण सगळी पवित्र सभा संतोष भरीत आसा तुमी सगळीं त्याच बापान बसायल्ल्या घरान भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडून सासणाक संतोष भोगोवंक फावो आमेन आनी त्या सोडवणदारा देवा बापाचो पुताचो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोबे सदां आसूं आमेन विघ्नान वारा कष्टांनी दुखान दुबळ्या रक्तान मोगादार तुवें केलो सांजुचे वाजता भोगला पाणी मान तुका कृपा मागून दे बाबा विघ्नान साडेनाथ सर्गीच्या वाटे समोर शिकय ताकद सांडून आदारावय जोडून दे कृपा ती आमकां उरता माया मोगान सोडून छापा दोन दिसता
तुका कृपा मागून दे बाबा विघ्नांसाठी नागा जुझे वास बाबा आता बेसाव देवाचे तुषे आम्ही कौजांच्या तुका लागून देऊन लाले बाबा सांजू जगास बाबा ओगला पाणी म्हणतो कृपा मागून दे बाबा विघ्नांसाठी नागा सांगू जगास बाबा ओगला पाणी म्हणतो कृपा मागून दे बाबा विघ्नांसाठी नागा विघ्नांसाठी नागा मोगाळ पुत्रा सोबे अंगारी आशीर्वादी दिवसाचे पूर्वे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन सांज जेवास बापा आम्हा पासून विनंती कर